Hello everyone, welcome back to another vlog of Goan Family Fights. So आज तुमकां थंबनेला वयल्यान कळ्ळां आसतलें हांव कित्याक येयला ते तुमच्या फुड्यान. सो अशें म्हाजे न्हू खूब व्लॉग आसा ते पेंडींग आसा, भरपूर व्लॉग्स आसा पेंडींग. बट आयज म्हटलें हो व्लॉग काडुया पयलीं, हो पयलीं शेअर करपाक खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लो हो व्लॉग. सो म्हाजो चॅनल जो आसा न्हू 18th December 2025 मोनेटायज जाल्लो आसा. एंड थँक्यू ऑल माय सबस्क्रायबर्स, माय व्हिवर्स, सगळ्यांक थँक्यू मना पासून. देव बरें करूं तुमकां. आनी तुमकां लागून म्हाजो चॅनल जो आसा मोनेटायज जाल्लो आसा. सो एक क्वीक रिव्यू जो म्हाजी यूट्यूब जर्नी कशी स्टार्ट जाल्ली ती सांगता तुमकां. हांवें न्यू चॅनल स्टार्ट केलो 2023 एक पयलीं हेज्या पयलीं. आनी तेजेर म्हाजी ऑलमोस्ट 600 एबाव सबस्क्रायबर जाल्ले. आनी वॉच टायम तितलो नाशिल्लो पूण सबस्क्रायबर वाडलेले खूब. बट ड्यू टू सम रिजन्स लायक म्हाका न्हू मानेचो प्रॉब्लम जाल्लो. म्हाका कितें तें एक्चुअली म्हाका कांयच खबर नाशिल्लें तेन्ना कितें जाता आनी घुंवळ येता आनी खूब. आनी सामकें डिप्रेशनान गेल्लें हांव, भिल्लें हांव सामकें कितें जातलें आतां कितें म्हाका सामकें एक्चुअल हांव खरें डिप्रेशनान गेल्लें सामकें. आनी त्या हितून न्हू हांवें तो चॅनल जो आसा डिलीट केलो आनी तेका कांयच परत रिगेन करपाक कांयच ऑप्शन नाशिल्लो. हांवें खूब ट्राय केलो, मागीर आसूं म्हटलें गेलें तें गेलें. देन अगेन हांवें लास्ट इयर परत ऑक्टोबरान हांवें न्यू परत एक यूट्यूब चॅनल स्टार्ट केलो नवो. आनी खूब मेहनत घेतली, भरपूर मेहनत. तुमी पळोवपाक शकता ते ह्या दिसांनी चालू कंटिन्यू हांव व्लॉग घालतालें. फक्त काल का पयर एकूच दीस हांवें व्लॉग घालूं ना. सो दीस रात एक केल्लो असो. आनी म्हाका एकदाचो तो चॅनल जो आसा मोनेटायज जाल्लो जाय आशिल्लो. कित्याक हें की यूट्यूब क्रायटेरिया कितें म्हणटा, 1 वर्स दिता तुमकां, 365 days भितर तुमचे 4000 वॉच अवर्स कंप्लीट जावपाचे आसता एंड 1000 सबस्क्रायबर्स. सो सबस्क्रायबर म्हाजे मातशे आशिल्ले, मदीं मदीं वाडटाले, मदीं उरताले. आनी ऑलमोस्ट म्हाजो 1 वर्स म्हाजे कंप्लीट जावन गेल्ले. बट वॉच अवर्स म्हाजे कंप्लीट जावनाशिल्ले. सो आय वॉज व्हेरी, म्हटल्यार अशें म्हाका टेंशन जाल्यार कशें जातलें. कित्याक जशें जशें दीस फुडें वयताले तशें म्हाजे फाटले जे 1 ऑक्टोबर 2024 जे कितें वॉच अवर आशिल्ले न्हू ते कमी जाताले. सो म्हाका जाता तितले बेगीन ते एकदाचे वॉच अवर कंप्लीट जावपाक जाय आशिल्ले. सो लास्ट मंथ नोव्हेंबरान म्हाजे वॉच अवर्स जे आसा कंप्लीट जाल्ले. बट मागीर हांव सबस्क्रायबरांक लागून खूब स्ट्रगल जाली म्हाजी. सबस्क्रायबरूच कंप्लीट जायनाशिल्ले. म्हाज्या फाटल्यान जी आशिल्ली ती म्हाज्या फुडें पावली थ्रू हूक एंड क्रूक म्हणटा तशी. आनी हांव फाटल्यानूच उरलें. बट आसूं म्हटलें कितें जाता तें जाय. मॅनिफेस्टेशन पावर जी आसा ती सामकी हें आसा. म्हाका कितें जाय न्हू तें जाय म्हटल्यार जाय. सो तेका लागून देवान म्हाजी खरेंच म्हाजें हें केलें. चॅनल जो आसा म्हाजो हें जालो, मोनेटायज जालो. एंड स्पेशल थँक्स टू माय नेबर. ती जाल्यार खूब म्हाका तिणें खूब हेल्प केल्या. तिणें म्हाका सांगलेलें तुजो चॅनल मोनेटायज जायसर आपूण तुका हेल्प करतली जाता तितलें. आनी आमी खूब रेसिपीज बीन केल्यो वांगडा. मागीर आनी न्हू म्हाजे आतां खूब उरले व्लॉग्स घालपाचे. आनी फाल्यां नाजाल्यार परां एक व्लॉग येतलो, तो मुद्दम पळोवया. राम स्टॅच्यू आमी पळोवपाक गेली रामाचो. सो तो व्लॉग जो आसा फाल्यां नाल्यार परां शुअर येतलो. सो तो सुद्दां आवर्जून पळोवया. सगळें फूल हांवें कवर केला जाता तितलें म्हाजे कडेन. आनी आमी काल थंयच गेल्ली. आनी आयज आमी आतां आयज 20th December आयजूच व्लॉग शूट केला हांवें हो सकाळी. हांवें डेली व्लॉग काडपाचो हें कित्याक चूज केलो तें सांगता. म्हाका खूब आवडटा उलोवपाक, म्हाका खूब आवडटा. आनी म्हाजे असली म्हाका बडबडटा ती मनशां जाल्यार सामकी आवडटा. सो आतां म्हटलें कितें तरी यूज करपाक जाय न्हू तेचो. आनी म्हाका क्रिएटिविटी आसा तशी ना न्हू. सो कितें तरी क्रिएटीव करपाक ट्राय करता. किचनानूय बीन आतां पयला आसता तुमी खूब हांवें कुकींग ब्लॉग सुद्दां काडल्या. कितें तरी नवें अशें कोणी तरी सांगता तें सुद्दां हांवें ट्राय करून पळयलां. सो अशें तरेन म्हाजो जी आसा स्टार्ट जाली. मागीर हांव डेली व्लॉग्स घालता, कितें तरी इंट्रस्टींग ट्राय करता, कितें तरी इंट्रस्टींग दाखयता, ट्रॅव्हलिंग दाखयता. म्हाका भोंवपाक सुद्दां खूब आवडटा. आनी स्पेशल थँक्स टू महिला मंडळाचो ग्रूप जेणी म्हाका काल इनवायट केल्ले तेंच्या पिकनिकेक. सो तेका लागून हांव पावलें राम स्टॅच्यू पळोवपाक. आनी खूब मजा आयली ती सुद्दां म्हाका अशी खूब आवडली. सगळी डावन टू अर्थ, व्हेरी डावन टू अर्थ. सगळी जी आशिल्ली महिला मंडळाची फॅमिली म्हटल्यार सगळी जी भुरगीं मागीर व्हडली कोण येयल्ली ती खूब सामकी इतली म्हाका आवडली न्हू. सगळी बरी उलोवपाक सुद्दां.
आनी पयर ज्या दिसा चॅनल मॉनिटायज जालो त्या दिसा शॉर्ट व्हिडिओ घातलेलो पूण ताका तितले व्ह्यूज येवना बट जे कोणी पळयले न्हू तेणी सगळ्यांनी म्हाका कॉंग्रॅच्युलेट केले चॅनल मॉनिटायज जालो म्हणून थँक्यू सो मच सगळ्यांक जे कोणी म्हाका कॉमेंट्स केले तांकां सुद्दां थँक्यू सो मच जे कोणी म्हाका वॉट्सॅपार मॅसेजीस केल्यो तांकां सुद्दां थँक्यू सो मच खुबशे जाणां म्हाका सपोर्ट करता तांकां सुद्दां थँक्यू सो मच असो तुमचो मोग आसूं देव तुमकां खूब उदंड आयुश्य दिवं आनी आतां हांव ऑफिशियल यूट्यूब पार्टनर जाल्लें आसा आनी खूब हॅप्पी आसा भरपूर सांगूंक शकना म्हाजी हॅपिनेस कितली ती सो यूट्यूब जर्नी जी आसा ती इतली इजी नाशिल्ली म्हाजी खूब फावटी डावनफॉल येयलो व्ह्यूज येयनाशिल्ले तरी हांवें आशा सोडूना हांव कंटिन्यू हांवें खूब स्ट्रगल केली डेली व्लॉग्स घातले आनी जेन्ना खंय तरी म्हाजो आतां चॅनल जो आसा मॉनिटायज जाल्लो आसा आनी खूब सबस्क्रायब तुमकां लागून एक्चुअली हे सगळें जावपाक कारण तुमी सबस्क्रायबर्स म्हाजे सायलंट व्हिवर्स जे आसा मागीर कॉमेंट्स करतात ते सगळ्यांक मना पासून थँक्यू सो अजून लग्नाचो हळदीचो फुलाचो सगळे व्लॉग येवपाचे आसा खूब जाणां आतुरतेन वाट पळयता केन्ना व्लॉग घालतली भाभी केन्ना व्लॉग घालतली सो घालतले ह्या दिसांनी एक एक करून घालता सगळे व्लॉग सगळे पळोवया आनी बरो कॉन्टेंट येवपा आसा बरे न्यू क्रिएटीव आयडियाज तयार जाल्ले म्हाज्या तकलेन मागीर ट्रॅवल व्लॉग सगळे खूब तरांचे व्लॉग्स येवपाचे आसा आनी बरे कॉन्टेंट काडपाचे आसा आनी अशें बरें न्हू हे सुद्दां हांव फाटलें काडटा ते सुद्दां म्हाजे बरेच आसताले वायट अशें आसनाशिल्ले सगळे बरेच कॉन्टेंट म्हाजे सो खूब जाणां वाट पळयता रिक्वेस्ट केली खूब जाणांनी बेगीन घाल म्हणून व्हिडिओज पूण हांव रावलें मॉनिटायज जातलें आनी मागीरूच व्हिडिओ घालतलें म्हणून सगळे सो तेका लागून एक दीस हांवें मदीं मातसो गॅप घेतलेलो मॉनिटायज जावनी म्हटलो पयलीं चॅनल सो सगळे व्लॉग्स तुमकां मेळटले थोडे थोडे सो गायज हें म्हाका तुमच्या वांगडा शेअर करपाचें आशिल्लें आनी बेगीच्या बेगीन शेअर करपाचें आशिल्लें तेका लागून हो व्हिडिओ हांवें पयलीं काडलो सो थँक्यू वन्स अगेन आनी असो सपोर्ट करा म्हाका अशेंच जे कोण सायलंट सबस्क्रायबर्स व्हिवर्स आसा सगळे तांकां सुद्दां कोणें सबस्क्रायब करूना जाल्यार सबस्क्रायब करा सो एक्चुअली न्हू हांव पयलीं हिंदीन ब्लॉग्स काडटालें एंड देन मदींच हांवें कोंकणी शिफ्ट केलें कित्याक खूब जाणांनी म्हाका सजेस्ट केलें तूं कोंकणीन ब्लॉग्स काडून पळय आनी हिंदीन म्हाका तितले व्ह्यूज येयनाशिल्ले जितले मागीर कोंकणीन काडपाक लागले तेन्ना येवपाक लागले सो आतां सद्या तरी हांव कोंकणीन काडटलें थोडे दीस तरी सांगूंक शकनात कितले पर्यंत बट सद्या तरी कोंकणीन काडटले बट एक दीस असो येतलो जेन्ना म्हाका हिंदीन ब्लॉग्स काडचे पडटले कित्याक कोंकणी मिन्स फक्त गोंयच्याच लोकांक खबर आसा कोंकणी लँग्वेज आनी तांकांच समजता आनी जे आवटसायडर्स आसा तांकां कोंकणी लँग्वेज कळना मोस्टली सो तांकां मे बी आवडटा आसतलें पूण कोंकणी तांकां तेका लागून ते पळयना सो म्हाका ऑडियन्स जी जाय मातशी ग्रोथ जाल्ली जाय ऑडियन्साची तेका लागून म्हाका थोड्या दिसांनी मागीर हिंदीन स्टार्ट करचें पडटलें आतां तुमी म्हणटली आमी कोंकणीन आमकां तुजे कोंकणीन ब्लॉग्स आवडटा बट तुमी सिरियल्स बीन पळयतात न्हू सद्दां 7 बसता सिरियल पळोवपाक ते बीन हिंदीत आसता आनी तुमकां हिंदी कशें तरी कळटाच पयलें म्हणटकीर व्हिडियोज ऑटोमॅटीक एकदां तुमकां संवय जाली म्हणटकीर ते जाता मागीर सो पळयतलें हांव थोडे दीस आतां सद्या तरी कोंकणीन मागीर हिंदी स्टार्ट करतलें सो हेंय बीन सांगपाचें आशिल्लें तुमकां पयलींच चॅनल सबस्क्रायब करा आनी सपोर्ट करा म्हाका आनी तुमकां कितें दिसता जाल्यार मनांतल्यान तुमकां कितें तरी सांगपाक दिसता जाल्यार कमेंट्स करून सांगा म्हाका कितें म्हाका ऑल्टरेशन करपाक जाय व्लॉगान जाल्यार कितें तरी सांगल्यार जाता म्हाकाय बीन कळपाक जाय म्हाजे व्लॉग्स बरे आसता काय ना ते पूण खूब जाणां न्हू एक दीस सुद्दां चुकत न्हू जाल्यार मुद्दम म्हाका विचारता मॅसेज करून आयज ब्लॉग कित्याक घालूं ना असो मागीर म्हाका मातशें बरें दिसता अशें म्हणटकीर हांकां म्हाजे व्लॉग्स आवडटा अशें दिसता सो इतलें सांगपाक सोदतालें म्हाजो चॅनल जो आसा मॉनिटायज जाल्लो आसा म्हणून सो ह्याचो फॉलोअप सुद्दां तुमकां फुडें दितलें हांव आतां सद्या फक्त म्हाजे 1000 सबस्क्रायबर जाले आनी 4000 वॉच अवर कंप्लीट जावन म्हाजो फूल क्रायटेरिया जो आसा कंप्लीट जाल्लो आसा आतां मेन जो आसा स्ट्रगल तो आतां स्टार्ट जाला मेन स्ट्रगल म्हणटा तो हे तरी कांयच न्हू आशिल्लें म्हाका इजी कशें व्हडलेशें म्हाका कांय दिसना वर्स म्हणल्यार खूब लोकांचे 2-3 वर्सां सुद्दां वयता खंय चॅनल मॉनिटायज जावपाक बट
1 वर्स आनी 2 म्हयन्यांनी म्हाजो चॅनल जो आसा मॉनिटायज जाल्लो आसा. म्हाका खूब अशें म्हाका हें जालें, हॅप्पी जालें हांव भरपूर. कित्याक म्हाका हें जाय आशिल्लें, म्हाका घरा कडेन बसोन आनी म्हाका कितें म्हणून करतलें तें चिंत्तालें हांव. घरा कडेन फक्त ह्यांच्याक स्कुलान पाय हाड, घरांतलीं कामां कर. आतां म्हटलें कितें तरी एक उपयोग करुया, घरान बसोन तरी कितें तरी शिकलां न्हू, ग्रॅज्युएशन केलां तेजो तरी कितें म्हणलें फायदो करुया. लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. मेळुया अशेच बरे बरे क्वालिटी ब्लॉग्स घेवन. तब तक के लिए बाय बाय.